ब्लॉग स्टार्ट करता फ्रेंड्स. आय नो आयज आमगे घरा कडेन पुलाव आनी चिकन केलोलें लंचा दनपारां आनी आयज हांवें कांय खूंय गेले नाय, आमी भायर बी सरनाय सकाळीं. सो हांवें कांय सकाळीं कांय शूट केलें ना. सो फ्रेंड्स न्हू मागीर आमी इवनींग आयज आमगे घर गेल्ले गोवागे थिंगा. हांवें पयर झाड हाडलो न्हू, ती हांव थिंग दोन येयलां. सद्या आजून रोयली ना हांवें, पूण हांवें थिंग वचोन ती दोन येयलां फ्रेंड्स. आनी हांवें दोगांय मुगे भयणान दोगांय गेल्ली आमी बायक घेवन. सो आमी थिंग वचोन येयली. मागीर थिंगसान न्हू फ्रेंड्स आमगे नायरागे न्हू थोडे प्रिंट आवट्स काडपा आहले. तेगे असायनमेंटा जाय म्हणपा लागोलें, सो ते काडपाक गेलीं. आनी मागीर फ्रेंड्स वेजिटेबल हाडपाक गेलीं आनी थिंग आमी वेजिटेबल घेयल्या, भाजी घेयल्या. आनी ती भाजी न्हू हांवें तेजी रेसिपी केल्या, ती रेसिपी शूट केली ती हांव हेच व्लॉगाचेर घातोलें. सो फ्रेंड्स सो आयज आमगे लंचा पुलाव करताय आनी हांवें पुलाव केला आयज आनी मम्मीन आमगे शाकोती केल्या चिकनाची. सो फ्रेंड्स हांवें पुलाव मिक्स वेजिटेबल केला, फ्रेंच बीन कॅरट आनी सगलें घालून. सो फ्रेंड्स हांवें मुगे एक हातीन हांवें शूट केला, एक हातीन हांवें हें केलां कुकींग करता. सो फ्रेंड्स मुगे मातशें व्हिडिओ हालोल जाल्यार मातशें प्लीज अंडरस्टँड जावं, शूट करपाक कोण नासलो तेका लागून. सो फ्रेंड्स मामीन हेचो चिकन शाकोती करपा चिकन मॅरिनेट केला. टर्मरीक, जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी इल्लो लिंबू लायला, मीठ लायला आनी दवरला. आनी कांदो आनी टोमाट फोण्ण मारला आनी मागीर चिकन घायला फोण्णाकूच मामीन. ते मातशें स्टीम करून घेवपाचें. स्टीम केलें म्हणटकूच न्हू गरम मसाला घालपाचो होममेड आमगेलो, तो घायलो म्हणटकूच मागीर मामी आमगेले सोय भाजलोली, कांदो आनी कोथमीर आनी लसूण आलें भाजून घेयलोलें वाटलां. आनी मागीर ते चिकना ती मागीर ग्रेवी करतली. ते सगळें मिक्स करून मागीर तितून इल्लें उदक घातली आनी जितू तुका थीक जाय पातळ जाय ते तुवें करून घेवपाचें एडजस्ट. आनी मागीर जाली चिकन शाकोती फ्रेंड्स. तुमकां मुगे गरम मसाला प्लीज रेसिपी जाय जाल्यार म्हाका सांगाय फ्रेंड्स. हांव नेक्स्ट व्लॉगार रेसिपी चिकन शाकोतीची आनी गरम मसाल्याची करून दाखयतलें. सो जेन बी जालें आमगे चकरी जाल आतां ग्रँड पेरंट्स डे लागून न्हू कार्ड करता आनी तांकां न्हू दोतोनी सांगलो कार्ड करपा लायला. सो ते आतां हे संडे आमगे थिंग प्रोग्राम आहाय, सो ताका लागून ते कार्ड करता. आनी हे मोबायल घेवन आमगे कितें करता खबर कितें दाखयता म्हाका म्हळ्यार म्हाका कळोकूं ना ते कितें सांगता ते. सो फ्रेंड्स तेगे कार्ड हेचो रेडी आहा. केश दिसतलो तुमकां भायले कवर जालें तेगेलें. आनी हांव मागीर न्हू फ्रेंड्स घरा गेलीं मुगे भयण आनी हांव. आनी काय बरो व्यू आहा थंयचो फ्रेंड्स, ग्रीन ग्रीन सारकें बरें दिसता. वेदरूय बरो आहा. घरा कसो येयली मागीर बायका पेट्रोल घालपा पेट्रोल पंपार गेलीं फ्रेंड्स. मागीर थिंगसा आमी गाड्याचेर गेलीं चायेच्या आनी थिंगसा मिरची वडा आनी भजी घेवन घरा गेलीं. चाये टायम जालोलो फ्रेंड्स, सो ताका लागून चायेक खावपाक भजी मिरची आनी तेसो घेयन. आयज आमी फागील कोत्ताय, फागिलाची भाजी. सो हिचोय मुगे मामीन ती बरी धुयलें आनी स्लायस कट केलें. सगळीं तेजी न्हू सीड्स काडपाचीं भितरले, ओके. आनी सीड्स काडून न्हू तेका बारीक चॉप करून घेवपाचें.
असना बट तेशकोन बट ही मातशें कोडू तेच्यान लायट आसता सो बारीक मामीन आमगे कट केल्या तेजी बी हाय त्यो सोकल्यो काडपाच्यो भितरल्यो आनी कट केला बारीक केला आनी मागीर न्हू चोय कांदो बारीक चॉप करून दवरला टोमॅटो 2 कांदे घायले आनी हाफ टोमॅटो घायला आनी जे सोय थोडीशी दवरल्या आनी जिंजर आनी गार्लीक क्रश केला ओके सो फ्रेंड्स हो मसाला न्हू महाराष्ट्रीयन गांवठी मसाला हो बाजारान मामीन हाडलेलो 80 रुपीज पाव किलो सो ती तो भाजये घातली आं फ्रेंड्स सो फ्रेंड्स मामीन न्हू लसूण आनी कांदो फोण्ण मारला आनी मागीर टोमाट घालचे फोण्णाकूच बरें फोण्ण बरें भाजून घेवपाचें कांदा टोमाट आनी लसूण घालून मागीर तें घाल म्हणटकूच मामीन मुगे सोय घायल्या ती बी मातशें फ्राय करून घेवपाची मातशें तळशिवपाची कांद्या बारा आनी तितून मागीर मामी मुगे तो मसाला घाता गांवठी 1 स्पून घाता मातशें स्पायसी आसा तो तुम मागीर जाय तशें एडजस्ट करपाक तो तितून मागीर थोडो ओड्डी पीठ घाता टर्मरीक पावडर घाती आनी मागीर न्हू ती भाजी चिल्लो आहा ती घाता बारीक केलो आहा न्हू चॉप करून ती घालपाची आनी तितून ती न्हू भिंडासोल घायलें फ्रेंड्स 2 ते 3 एश कोन्न भिंडासोल घायलें मीठ घायला आनी धांपून शिजयला फ्रेंड आनी जाली आमगे भाजी खावपा बरी लागता फ्रेंड्स ही भाजी न्हू चपाट्यां बरा बरी लागता खावपाक सो फ्रेंड्स हांव मुगे विडियो हिंगा एंड कोत्ता आनी मुगे हांवें रेसिपी घायली ती तुमकां लायक जातोली आनी तुम ट्राय करून चोया इजी हा रेसिपी आनी मुगे तर तुमकां रेसिपी लायक जाल्यार ही भाजयेची तुमी मुगे विडियो लायक कराय प्लीज आनी चॅनल सबस्क्रायब कराय आनी कमेंट आनी शेअर कराय टील देन बाय फ्रेंड्स आनी जी हांवें गेम केल्या ती मुगे नेक्स्ट ब्लॉगाचेर येतोले कित्याक चड लेंथी जातलो व्लॉग सो तेका लागून हांवें नेक्स्ट ब्लॉगार दवरला घालपाक ओके फ्रेंड्स बाय